माझे नाव मोहम्मद समीउल्ला फनीबान। हांव एक्स सरपंच रुमडामळचो आनी प्रेजेंट आनीक फावटी निवडून येयल्लो मेंबर। आमी 5 जाणां मेळोन ही रुमडामळाची एक बॉडी केल्या, युनायटेड फॉर रुमडामळ। आनी हे आमी सगळे थांबोवन दवरला की ही 5 वर्सां आमी बरे भाशेन पंचायत चलयतले। तशेंच आमी आज आमचे जो कोण सरपंच जातलो, डेप्युटी सरपंच, तेंची नांवां हांव जाहीर करता। फर्स्ट टर्म 2.5 वर्सां मुबीना फनीबान हे सरपंच जातले। तसोच डेप्युटी सरपंच आमचो मुस्तफा दर्डमनी हो 2.5 वर्सां डेप्युटी सरपंच जातलो। तशेंच मागीर सेकंड टर्माक जुबेदा हे सरपंच जातले आनी तसोच आमचो उमरान पठान हो डेप्युटी सरपंच जातलो। आनी आमकां लोकांक दाखोवन दिवपा जाय की आमी रुमडामळाक लागून कितें करपाक शकता। आनी हेज्या पयलीं हांव 3 फावटी निवडून येयल्लो। हांवें लोकांक लागून खूब काम केलां। लोकांक लागून जाता तितली सोशल वर्क हांवें काम करून लोकांक हांवें हॅप्पी दवरल्या। आनी तशेंच लोकांनी आमकां कितें केलां, जाय तशें आमकां वोटींग दिलां आनी आमकां चडांत चड मतांनी निवडून दिलां। कित्याक ही आमकां लोकांनी पावती दिल्या की तुमी एक बरें काम करपाक मुखार सरल्या, ताका लागून तुमी एक बरें काम करा म्हणून लोकांनी आमकां फूल सपोर्ट आपलो तेंको दिला। तशेंच आमी लोकांक आनी एक फावट ही 5 वर्सां बरे भाशेन काम करून आनी बरो सपोर्ट तांकां आमी करून आनी बरीं कामां करून दाखयतले। आनी एक गोश्ट आसा की रुमडामळान आतां एक रुमरस सारकी स्प्रेड जाल्या। तरेतरेन लोक हालोवपाक सोदता, वो थंय गेलो, वो हे सायडीन गेलो, केन्ना हेका मुस्तफाक ओडटा, केन्ना पठाणाक ओडटा, केन्ना जुबेदाक फोन करता, केन्ना म्हाका फोन करता। हे आमी रुमरस आमी सारके थांबोवन गेला। आमी सगळे युनायटेड आहा। हे रुमरस तुमी स्प्रेड करनाका, कितें जाल्यार आमी फुटपाचे ना। आमी हे सारके थांबोवन दवरला। वी आर युनायटेड फॉर रुमडामळ आनी रुमडामळाक लागून बरें आमी काम करून दाखयतले।